येवकार, समेस्तांक माई मोगाचो येवकार. कला अकादमीन घडोवन हाडलेल्या 51व्या तिया सर्तीन तुमकां सगळ्यांक माई मोगाचो येवकार. आयच्या दिसा दृष्टी एंटरटेनमेंट कोडचोळे तुमच्या मुखार घेवन येता आपलो तियात्र कुड्डो न्याय. हाचो बरोवणार आनी दिग्दर्शपी विलियम फर्नांडीस. हांव मागतां विलियम फर्नांडीस आनी ताच्या ग्रुपांतलो वांगडी डेस्मंड कार्दोस हांच्या लागीं की तांच्यांनी माचेर येवन कला अकादमीच्या वतीन हें फुलां स्विकारची. देव बरें करूं. आमी आमगे भाशेन जायती तयार करता. इट इज अप टू द जजीस. जज कितकोन तियात्रा हे पर्स्पेक्टीव घेताय तेजेर आसता. जजीसान जर तो सारके बरे तरेन घेतलें आनी तियात्रा फॉर्मेटा प्रमाणे जर तर गेलो आनी जजान तो कळ्ळें जाल्यार ते तियात्राक प्रायज दिता. आतां जायते फावटी अशी तशी जाता कितें तियात्र फॉर्मेटा अशें आसनाय चडशें. आमचो तें कला अकादमी चडशें आसता पूण तरी सुद्दां ते मातशें डायवर्ट जाताय. जो खऱ्यांनी ओरिजिनल तियात्र तो हांव दाखोवपाक चड हें करता, प्रयत्न करता. कोणाक मिस जाता? म्हणजे मिसीस ना कित्याक आनी हांव हे फाटी डुएटूय म्हणना कित्याक तेजे बरोबर सदां डुएट म्हणत येयलां. हे फाटी म्हाका जायना तेगे उगडास केलो जाल्यार. सो वी मिस हर वेरी मच. ती आसतना मुगे एक हांवेस आहलो सदां काल आदार एक सायडी आहल्यार पुरो जातालें कितें मागीर त्या प्रमाणे हांव मागीर मुखार वयतालो. कित्याक आयज ना ते नातू आहा कोत्ता. आतां न्यू कांतरां म्हणटा. आतां ह्या तियात्रांकूय गेले ते फाटी मातशें आहलो रोल. ह्या तियात्रांक फूल रोल आहा ताका कॉमेडियन. तेणें जबाबदारी घेतली. हय तेणें जबाबदारी केल्या. आनी चिल्ड्रन तियात्राकूय ताणें फूल कॉमेडी रोल केल्लो आनी तो कोत्ता येतलो जाय न्ही एक बरो तियात्रीस. आसा तुगेले न्यायाचेर सोत कितें फूट कितें न्याय खऱ्यांनी सोत दाखयता वो न्याय फूट दाखयता हे विशयाचेर आटापलेलो तियात्र. आयज कोर्टांनी जाय त्यो केसी आसताय ज्यो केसी कोण कोणाच्या फावरा जाताय. कोण वायट कोत्ताय तेज्याय फावरा जाताय. बरो मनशाक चडशी न्याय मेळपाक मातशें डिफिकल्टी जाता. सो हें हांवें दाखयलां की एक फावटी स्वता तेंच वयर सोदता आनी न्याय जो जाता तो सारको स्ट्रेट अवे जाता. आनी हितून भितर न्याय कुड्डो आसना. तो कुड्डो आसना पूण तेच्या दोळ्यांक एक फावटी दुडवांची ना आनी कसली पट्टी बांदता. तुमचे दोघांचे फायनल आर्ग्युमेंट्स गेल्ले फावटी हांवें आयकून घेतले आनी ताचेर निर्णय दिवंक आयज तुमकां हाजीर जावंक सांगलोलें. एडवोकेट तवारीस, तुमच्या क्लायंटाक दोगांक उबो रावंक सांग. ना, हांव उबो रावचो ना. तुजो निर्णय कितें दिवपाचो आसा तो बेगीनूच दी. माय एडवोकेट इज हियर टू रिप्रेझेंट मी. Advocate Tavares, please ask your client to be on his feet in the dock for the final verdict. Or court, तुझो बंगला न्हय. होय, हांव जाणा हो कोर्ट म्हणून आनी म्हजो बंगलो न्हय म्हणून. तेच भाशेन ही शाळा न्हय. टिचर आयली सगळ्या भुरग्यांनी उबे रावपाचें. हांव उबो रावचो ना. शॉमॅन दोकान तियात्रान आमी जायतीच पयले तुवें नवीन कलाकारांक घेवन आयला. हाजे उद्देश कितें? ना नवे कलाकारां म्हणजे हांव भुरग्यांचो तियात्र करता. कित्याक आमकां जाय फुडाराक नवी कलाकारां. हो तियात्र जरी तो तोखतलो आयज 133 इयर्स जालीं हेज्या वयर तो तोखतलो जाल्यार नवे कलाकारांक हितून भितर हाडचें पडटलीं आनी ती आमी सोदून हाडटाय. आमचे गांवचे चड भुरगे आहाय 99% आमगे गांवची आनी हांव गांवच्या चड हें दिता
प्रोत्साहन दिता कित्याक तेणी मुखार हिच्यान एक तेंपार सावड्डेकार म्हणल्यार सगल्यांच्या व्हडल्यान व्हडली धांवन आसलें तियात्रिस्टां भितर तशेंच म्हाका परतून जालो जाय त्या टायमार रेमी क्लॉस आहलो तेणें हें केल्लें तेन्ना तो इतलें जाल्लें सो आयज तें नाय सो आतां फुडली पिळगी जर तो चालू हें करतली मुखार हाडटली जाल्यार हें करचें पडटलें हें तरणाट्याक हाडचें पडटलें. तर हे कलाकारचे आयज आयल्या हाका ट्रेनींग वो हाका शफल अशें कशें कितलो पुस्तक आसता तांकां ट्रेनींग म्हणजे कित्याक पयलीं ते यंग आसताय तेन्ना ती भुरगीं आसतना तेन्ना हांव स्टार्ट करता आनी जेन्ना भुरगीं आहाय तेन्ना स्टार्ट केलें तेंकां म्हाका डिफिकल्ट जायना एक वर्सा मातशी डिफिकल्ट जातली दुसऱ्या वर्सा तिसऱ्या वर्सा मागीर ती आपशी पिकत रावताय आनी ती मागीर पिकली म्हणटरी आमकां आतां व्हडली एक ग्रुपां मेळटाय आनी ती मागीर आतां तितून हें करताय. My name is Adora Gudino. आनी रावता खंय तुमी सांवड्डे. आनी आयच्या तियात्रान कितें करपाक आसा आज तियात्रां म्हाका 3 सॉंग्स आहे. ओके आनी केन्नासान तुमी तियात्रान सुरवात केली 2019 सावन भुरग्यांगे तियात्रासून. तेन्नासान तुमी कंटिन्यू आहात वय वय आहे. आनी प्रोफेशनली नासता तुमी ओनली कॉम्पिटिशन ओनली फॉर कॉम्पिटिशन्स नॉट प्रोफेशनली एज सच. आनी आयचे खातर कितेंचेर आहा तुमी आयज आमगे ओपनिंग आहा तें लायक म्युजिशन्स लायक संगीता एक फुडाकार दिवपा आमगे हितून लायक न्यू जनरेशन्सा. आनी कोण आहा तुमचो म्युजिशियन आमगे म्युजिशियन एक क्लॅस्टर म्हणलो आहा क्लॅस्टर सर ही इज 8th grade violinist and plus Shane म्हण आहा he does good shows and all and plus many more are there those who play those who sing यू सिंग आनी प्ले ऑल्सो yes एक तुजे ओपनिंगाचे टोन opening a song संगीत संगीत मनशाचे जिणेन कुशालकाय हाडटा संगीत संगीत रंगीत सुरांनी काळीज आमचें बुडटा. आनी इन्स्ट्रुमेंटूय वाजयता तुमी हय सो केन्ना सांगता हें हांवें लायक 22 सावन स्टार्ट केल्लें विथ जेरोम सर हू रिसंटली एक्सपायर्ड. तुमी आतां एक दोन स्टेजीर आसता वय ऑल सेट फॉर येस ऑल द बेस्ट. थँक्यू. लिजा डिसिल्वा. रावता खंय तुमी हांव गांवांत कुडचोरेचें. आयच्या तियात्रान कितें करपाचें हांव कातार म्हणपाचें आसा. आनी तुमी एक्टींग बी केन्ना केला एक्टींग केन्ना करूंक ना पूण कॉलेजी बा तेश कोन्न केलां.
तुका लायक आहा एक्टिंग कायंड ऑफ बट आय एम मोर इंटू सिंगींग सो या केन्ना सान तुमी चालू केल्ली सिंगींग सिंगींग बेसिकली म्हाका तेशें को लायक नासलें बट माय मामा सिंग्स एंड माय डॅड यूज टू लव म्युजीक सो तेणी म्हाका फुडें काडलें आनी देन नाव आय एम इंटू इट सो आय बेसिकली लायक इट तियात्रांनी सिंगींग करता तुमी भायरूय करता कॉम्पिटिशन्स बी पार्ट केला हांवें तेशें कोन्न लायक म्हजो ताळो आयकात गोंयचो आवाज तेशें कोन्न हांवें पार्ट केला पयलीं एंड आय वॉन ऑल्सो इन सम ऑफ दोज सो या तुजे कितली आयज कांतारां कितली करपाची एक दोन आयज म्हाका 3 कांतारां आहाय ओपनिंग कोरस एक सोलो आहा एक चौको आहा आनी 2 कांत आहाय म्हणपाक सोलो कित्याचेर आहा सोलो मुगे सोलो सारको हार्ट ब्रेकींग असो म्हळ्यार मुगे न्हवरो आसता तो आनी कोणा बरा हें जाता सो तसलो स्टार्टिंगचे म्हणून खबर तुजी आयकोन जिवीत गेलें सुकोन सपनान पासूंक चिंतूंक ना 10 वर्सां हांव मो करून दिलें म्हाका सोडून दूख मातूय जावूंक ना गाराण कोण आहा तुमची ना कातरीच मुगे भयणूय आहा तियात्र आतां ते सिंगींग करपा आनी मुगे मामाय बीन सिंगींग करता पयलीं सान सो ऑल सेट फॉर टुडे येस ऑल द बेस्ट थँक्यू सो मच रोडो मराठीस रावता खंय आज आवडे ओके आजच्या थिएटरान कितें करपाचें तुमी कांतार करपाचें आहा सिंगींग एक्टींग दोन्ही करतलो काटार आनी एक्टिंग करता दोन्ही एक्टींगूय करतलो हय विचारली कशी तयारी कशी आ कांतार मी कॉमेडी काटार आहा कित्याचेर आहा कांतार असो तियाटीस जाऊ डालला बोला आनी तूं आतां व्हडल्या थिएटरांनी नाचता हय नाचता आनी कितें दिसता तुका कितें सांगपाचें बरो उमेद आहा तियात्रीसां व्हडलो तियात्री जावपाक उमेद आहा तुका हय आनी कारण कोण आतां प्रॅक्टीस करता तुजी गाणा तो नाना रावता नाना आनी कोणाक मिस करता तूं नाना नानी करता नानीक मिस करता हय ती जावन सगळीं आसताली तुजे बरोबर हय तुजी एक लायन आनी तुजे कांताराची ससा देवा डालला टियाटीसाऊ कॉमेडी काटार बजे आयको कुशा टुका करू मोगा बायलो आरू तिथं चकडी तिकाऊ
लिझा पेरेरा रावता सांग्या आनी खंयच्या स्कुलान वयता तूं? मिरेकल्स प्रायमरी स्कूल आयच्या तियात्रान कितें करपाचें आहा तूं? एक्टींग करता, सिंगींग करता, कितें करता? एक्टींग कित्याचें कसलें एक्टींग चॅलेंजींग आहा? हां फर्स्ट टायम करता तेच्या पयलीं केल्लो तूं? फर्स्ट टायम फर्स्ट टायम कितें दिसता तुका आतां? एक्सायटेड? येस तुम्ही येयली बरें दिसताय टोमाट आनी वांयगे भुरगे इस्कोला अशें शिकयताय अरे तुगे जीवाचो केसो हा तो खूप मला उभानो होता मला तू कितें जाऊ ट्युशन कोण घेयना घरा कोण शिकयना भुरगीं स्कॉला वयता बरी शिकता एक्झामी बरयता आनी पास जाता तेका लागून चोय हांवें तुमकां आस्क्रीम हाडले तू केक बरी कोण हाय हा आस्क्रीम ती मेळ जावन गेली पिगळोन गेली वर्सां घालो ना थोड लागलो ना तुम्हाला किती सांगत रे बाबा थोड लागले मागे दिसवल्या हांव सारको फ्रीज भितर रावून नाव मायरन कुलासो रावता हांव रावता कुडचोडे सावंडे आयच्या तियात्रान कितें भुमिका आहा तुमची? आयज हांव बिजनसमॅनाचो चेडो कसो हो एक रोल करता आनी केन्नासान सुरवात केली तुमी तियात्रान वचपाक? म्हजो पयलोच तियात्र जावन आसलो सांको हो दाखयल्लो रोजरी कॉलेज ऑफ कॉमर्स अँड आर्ट्स तुमी केल्लो तियात्र बरयल्लो एक्टींग हो दाखयल्लो फादर रोमान हाणें आनी ताच्या मार्गदर्शनाखाल हांवें रोल केल्लो. आनी आयचे हे कॉम्पिटिशन आहा तितून फर्स्ट टायम येयले तुमी कला अकॅडमीन? ना हें म्हजें तिसरें टायम सर विलियमाक अंडर. आनी सिंगिंगेक बी केन्ना ट्राय केलो तुमी? हय पयलीं 2 वर्सां हांवें सिंगिंगाक भाग घेतलो आनी हे फाटी हांवें एक्टिंगाक भाग घेतलो. आनी सिंगींग नाही पावता? ना हे फाटी कांत आसात म्हाका 2. तुमी कितें सिंगींग आनी कांत दोनी बरें लागता? हय दोनी म्हाका लायक. आनी कितें करता? आमगे बाबा आनी बाय आमी ती झाडावर झाडी विकपाचो ह्या कित कोता दियो ए तुम सांगतोय ना का धोडा बाय म्हजें नांव अंजला मोरायस. हय हांव आदीसान तियात्रिस्ट. हय प्रोफेशनल तियात्रिस्ट हांव. हय आनी हे कंपिटिशन शो म्हणल्यार फकत म्हज्या भावाचे कंपिटिशनाकूय हांव आसतां. आनीक आतां हांव नियरली 3 years जालें हांव ब्रेक घेवन आसलें
बिकॉज ऑफ माय ह्या कॉम्पिटिशन शोआक म्हाका एक भावान म्हणल्यार तुज्या लागीं जातलें म्हणून एक धाकटोसो रोल दिला जजाचो. विलियम भाव म्हजो. वय विलियम. सो ताणें म्हाका एक जातलें तुज्या लागीं जातलें. हांवें म्हणलें ना म्हाका मातशें घुंवळ बीन येयलें. ना जातलें इट्स अ एंडींग सीन एंड यू हॅव टू सीट एंड करूंक जाय बसून उलोवपाचें तुजें. सो तूं कोत्तेलो तो रोल. सो म्हाका एक रोल दिला ताणें ह्या कॉम्पिटिशनाक. He was emotional. He missed his better half this year. या किती सांगता तुमकां how it was? माय सिस्टर इन लॉ. या आय एम मिसिंग हर very much. I cannot tell, and it's a very heartbreaking. This like as we are coming also, I was just remembering her because my brother and she used to sing a duet always in this competition shows. Now my brother, I don't know whether he will sing or not. That also, even the solo, and he's also in a sentimental. This like he's controlling all this now. I don't know how he's controlling. We are there for him still. Now let's see. He is busy in this, that's why he's okay. Otherwise, I don't know all the time what should have become of my brother. So all set for today. Yeah. All the best. Okay. फाटलो परत एकदा सर उच्च न्यायालयात आमची शिंदाडला ताची बारीक चौकशी करू. तशेंच बारीक क्लियर केले उपरांत आमचे न्याय कोच्या आदी ताणें तो फाटलो आमची शिंदाडलो. नवे गोवकी मुखार येवन आपापली प्रतिक्रिया आनी बाजू मांडली. कायद्याचे दिशेन बारीक. तुमचें नांव सांगा. म्हजें नांव चिनो तलालीकर आनी हांव सावड्ड्या रावतां. म्हजें नांव एरन फुटाडो. हांवूय सावंडेचो. आनी कितें आयज तुमच्या कितें भुमिका आहा तुमची? आमी दोगांय एक बारा रिपोर्टराचो रोल करतात. म्हाका 3 वर्सां जालीं. आनी कितें दिसता तुका हेच्या तियात्राचेर? आमचो तियात्र बरो जातलो. आमी खूब हार्डवर्कूय केला ह्या तियात्राक लेस टायमान. आमचो तियात्र बरो वयतलो. फर्स्ट टायम? ना माय सेकेंड टायम. आनी कितें सांगता? आनी कितें हेजे वयर तुमी सिंगींग वो कितें केन्ना ट्राय केला? सिंगींग म्हणल्यार हांवें ट्राय केला कित्याक हांवें खुबशे तियात्रान केला. तेणें केन्ना केलो ना कित्याक ताजो कॉम्पिटिशन हांवें खूब केल्या. प्रोफेशनल अजून हांव गेलो ना. आनी कोण आहा तुमच्या घरान तियात्रिस्ट बी कोण? म्हाजो नानानूच हो तियात्र बरयला. हांव ताचो नातू. ताका हांव खुबशे तियात्रान आसा. आनी तुमी? म्हजो नानावय एकले तियात्रीस आसलेलो. मारियो म्हणलेलो. मारियो डिनीस. तर तुमकां येयले आसा? तुमकां लायक तियात्रिस्ट? हय प्रोफेशनशें दवरपा जाता. म्हणल्यार चड प्रॉफिट आनी चड व्ह्यूज. सारकें तुजें. आतां आमी फेमस जातलेच. गांवचे तावारीस आयज तूंय केस हाडलो. एक व्हडलो वकील तूं. तुजें नांवच पुरो जातलें एक केस जिखोवंक. कितें जालें? कितें जालें तें नाका. आतां हेच्या फुडें हांव कसलें पावल मारतलो ताजेर फोकस करप गरजेचें. म्हजें नांव मेलिंडा डिकुना आनी हांव गांवान सावड्डेचें. आयच्या तियात्रान कितें भुमिका आसा तुमची? म्हजो रोल एक जज. ओके. आनी फर्स्ट टायम लायक एक वाडलोल्या भुरग्यांचे आवयचो रोल प्ले कोत्ता हांव. आनी कशी तयारी कशी जाल्या तियात्राची? तयारी आमची जाल्या बट हे पाटी टू बी व्हेरी सिन्सियर मातशें विथ लॉट्स ऑफ अप्स एंड डावन्स. मातशें लायक जायत वादळ मोळ येईल म्हणटाय ते भशेन. बट स्टील वयताय मुखार. लेट्स सी. गॉड इज ग्रेट. आनी तियात्रान एज अ कॉम्पिटिशन तियात्रान तुमी कितले फावटी भाग घेतलेलो? कॉम्पिटिशन तियात्रांनी लायक मोर दॅन 5 टायम्स. 5 फावटी उन चड गेल्या. तुमी प्रोफेशनली तियात्र नाचता? ना. इट इज फकत विलियम फेर्नांडीसाकूच नाचता. इट्स ओन्ली फॉर कॉम्पिटिशन. कमर्शियल तियात्रांनी नाचना. आनी हाव यू फील टुडे? Yes, I feel good, but little मातशें stress आहा as like आमचे practices मातशें चड जावना to be very sincere as I said it. आनी but so yeah, जाला आमचो बसला. Let's see how it goes. All set for today. We are. All the best. Thank you so much.
तुमचे दोघांचे फायनल आर्ग्युमेंट्स गेल्ले फावटी हांवें आयकून घेतले आनी ताचे निर्णय दिवंक आयज तुमकां हाजीर जावंक सांगलोलें. एडवोकेट तवारीस, तुमच्या क्लायंटाक दोगांक उबो रावंक सांग. ना हांव उबो रावचो ना. तुजो निर्णय कितें दिवपाचो आसा तो बेगीनूच दी. My advocate is here to represent me. Advocate Tavares, please ask your client to be on his feet in the dock for the final verdict. Or court, तुझा बंगला नोय. होय, हांव जाणावो कोर्ट म्हणून आनी म्हजो बंगलो न्हय म्हणून. तेच भाशेन ही शाळा न्हय. टिचर आयले सगळ्या भुरग्यांनी उबे रावपाचे. हांव उबो रावचो ना. शॉमॅन, दोकान तुझे तोंड सांभाळून उलोय. हो तुझो कोट न्हय, हांव मेलूक सांगता. मेलो तू कांयच सांगचे ना. ही तुजी ऑर्डर. मेलो जावन आसा आमचे सिरविदर. ते आमचे सिरविदोर न्हय, ते आमचे घरचे. आनी तुका कितें सांगचे आसा ते तू म्हाका सांगतले. तू आली आनी म्हजो मुडूच पिड्यार केलो. म्हाका नाका जेव. करून एकटोच बसून कातार मोचे मिळला. सुयानी कागो घेवन न्हय पूण मोला ती कुत्रांनीच कुतला. कुत्रांनी पोरोन दिवंक ना कोणे. देवान दिल्ले गिन्यार उसार केला. काजांतले आंबडे कानार घालूंक माचेर उबो रावला. कोणी तारमां कागो सासलोलो कातारां कोरपाचो. कोणेच म्हाका आदार दिवंक ना कोरोड फाकारून वचो. तेणे उजार करून बरयली कातरां आसतना हांव 20 वर्सांचो. उपरांत टीव्हीचेर म्हटली तशें तियात्र चलताना गांवचो. उपरांत टीव्हीचेर म्हटली तशें तियात्र चलताना गांवचो. म्हजें नांव सुनील नायक आनी रावता कुडचड्यार, सावड्ड्या कुडचडे. आनीक आयच्या तियात्रान हांव एडवोकेटाचे रोल करता. बरोच चॅलेंजींग आसा कित्याक ओपोनंट म्हाजो जो पळय ओपोनंट आसा तोय म्हाका खूब त्रास करता बाकीच्या हितूनय बी. क्रॉस एग्जामीन करचें पडटा खूब. हय खूब. कित्याक तागे क्लायंटाचे ओपोजीट हांव आसा. सो अन्याया विरुद्ध लडटा हांव असो न्याय करपाक. हय चडसो आसल्यार म्हणल्यार जाता. कित्याक लास्ट जजमेंट जो आसा मागेले आर्ग्युमेंट्साचेरूच मागीर जज आसा ती ताका आपलो रिजल्ट दिता. तुमकां आतां कितें सांगता तेजें कॉम्पिटिशन तियात्र तुमी नाचले कितें दिसता तुमकां हाव टफ इट इज? खूब टफ कित्याक आमी स्टार्टींग जेन्ना पळय केलां हांव एक्चुली कोंकणी नाटकान खूब काम केल्यां. म्हणजे संकल्प थिएटर म्हणून आमची एक संस्था आसा तातूंत आमी कला अकादमी खूब आयल्यात. तितून प्रायजूय विनींग केल्या, बेस्ट एक्टरूय प्रायज घेतल्या. सो ताजें आसा. प्लस हांव तियात्रान काम केलां बट हांवें कॉम्पिटिशनाक केन्ना येवंक नाशिल्लो. पूण एक 8-9 वर्सां पयलीं कॉम्पिटिशन आयलो तेन्ना बी ग्रुपान आशिल्ले. 2 तियात्र जाले म्हणटकीर मागीर ए ग्रुपान पावले. सो ए ग्रुपान कितें बारीक सारीक करचें पडटा पळय न्ही तें हांवें फर्स्ट टायम पळयलां. अशें म्हळ्यार खूब आसा, टफ आसा, खूब टफ आसा. रायट. कितें म्हणणें आसा? न्याय सभेन न्याय कितें दिला ताजी गजाल तुमच्या लागीं पावलीच आसतली. सोद कितें आसा तें सदांच वयर सोदता. मागीर ते कितले दडू दिले म्हणून रिफॉर्म जायना. एडवोकेट हांवें सांगला की तो सुप्रीम कोर्टान अपील करतलो. हो ताणें दावो केला. तेजें कितें म्हणणें आसा? हय न्याय सभेत ताका मेकळीक दिल्या सुप्रीम कोर्टाकूच. पूण तुमी ताका बरीच साथ दिली. थँक्यू. पूण तुमकां खबर कमिशनर
तू शोमेने पडकोताय Of course, ma'am. He's a damn crook. सनाई कमिशनर सुप्रीम कोर्टान जावन ताचे रिमांड पेटिशन परत म्हज्या कोर्टींत आयला आनी ताणें हांगा म्हज्या घरांत येवन म्हाका धमकी दिल्या की ते फाटीं घे म्हणून नाजाल्यार खूब वायट जातलें म्हणून सांगला. जस्ट अ मिनट कमिशनर. म्हजें नांव श्याम काले आनी हांव गांवांत सांगेचो सर. सर आयचे तियात्रान कितें आहा तुमचे भुमिका? आयच्या तियात्रान हांव एक इन्स्पेक्टराचो रोल करता आनी तो रोल बरो टॉप आसा म्हाका आनी हांव आयज तो रोल करून लोकां मुखार दवरतलो म्हाजी एक्टींग. तुका केन्ना सावन तियात्रान लागता? सर हांवें 2017च्यान तियात्रान सुरवात केल्ली आनी तेज्या उपरांत मागीर खेळ तियात्रान नाचून हांव आतां तियात्रान नाचलो मागीर. पूण आतां एक कॉम्पिटिशनान म्हाका फर्स्ट टायम चान्स पडला आनी विली सराक हांव थँक्यू म्हणपाक सोदता. तेणें म्हाका एक कॉम्पिटिशन लेवलाचेर चान्स दिलो म्हूण आनी हांव म्हाजें जाता तशें बरें करून दाखयतलो. तूं अबावट तियात्र आनी कितें करता? सर हांव तियात्र करता. पयलीं हांव डान्स करतालो, गोवन कल्चरल फोक डान्स. तुमी सगळ्याक भोंवल्या डान्साक? हय सर, हांव हरिद्वार गेला, बॉम्बे गेला, दिल्ली गेला, पुणा गेला, ऑल इंडिया चडान चड भोंवला परफॉर्म करपाक गोंयचो फोक डान्स घेवन. तर आजची तयारी कशी? आयची तयारी सर बरी टॉप जाल्या आनी आमचो हर एक म्हाज्या सांगातीन आसा तेंच्या सगळ्यांनी आपली बरी मेहनत केल्या आनी आमचो डायरेक्टर सरा तेणी सगळ्यांक आमकां बरे तरेन समजोवन सांगला कसो रोल आसता, कितें आसता, डायरेक्शन बरें दिलां आनी आमी तेज्या मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आमी आमच्या सारक्या नव्या नव्या भुरग्यांक तो मुखार माचयेर हाडटा आनी आयज तेणी नव्या नव्या भुरग्यांक चडशे न्यू फेस ह्या कॉम्पिटिशनान तेणें हाडल्यात आनी आमकां आमचो टॅलंट रिप्रेझेंट करूंक मेळटा म्हूण विली सराक हांव मना काळजांतल्यान देव बरो करूं म्हणटा. हवलदार कोदेल काढून घे. उबा राव. कोणी ताका बसोंक कोदेल दिलोली? Your Lordship, ताका उबे रावंक त्रास जातात म्हणून आमीच विचारलेली. आय एम सॉरी युअर लॉर्डशिप. युअर लॉर्डशिप, तुम्ही कोर्टात भितर स्वता तेन्ना सुद्धा तो खुर्चेर बसूनच आसलो. नो रिस्पेक्ट टू दिस ऑनरेबल कोर्ट. I am ready with a verdict. Both counsels, Sunil and Tavares. Yes, your lordship. You can proceed. तुम्ही दोघांनी बसाबास केलेले सगळे मुद्दे ऐकतोच आणि जे पुरावे आमच्या सरकारी वकिलान आमच्या मुखार मांडल्या ताचेर लक्ष घालून आणि तांचेर बारीक नियाळ करून विचार करतोच हो निर्णय दिवंक हांवें निश्चय केला. मिस्टर शॉबॅन इस्तेबेरो, तुमचेर इन्कम टॅक्स ऍक्ट हाच्या कलमा सेक्शन 27. हांव कॉमेडियन लुईस म्हूण हिंगा म्हाका लोक लुईस कॉमेडियन लुईस म्हळ्यार वळखतात. आयच्या तियात्रान कितें भुमिका आहा तुमची? आयज मेन कॅरेक्टर म्हजो हें कॉमेडियन आनी एक सिक्युरिटी गार्ड म्हूण आसता. आनी कितें तुमकां सांगपाक जाय तियात्रा वयर तुमच्या तियात्राची जर्नी तेन्ना कमी आसता? म्हजी तियात्राची जर्नी 2011 आनी पयलीच फावट हांवें हिंगा कला अकॅडमीन कॉम्पिटिशनान भितर सरलेलो. आनी कॉम्पिटिशनाक आनी दुसरे तियात्र कितें फरक दिसलो तुका? फरक म्हणल्यार हे कॉम्पिटिशन मातशें टफ आसता आनी आमचे विलेजान करता ते मातशें दुसरे भशेन आसता, कमर्शियल दुसरे भशेन आसता. तुमी केन्ना बरयला तियात्र? आमी 2013 बरयल्लो. एकूच बरयलो? 2-3 बरयला. गेल्या त्या वर्सा 25 एक बरयल्लो अशें कडेन तुज्या जिवितान म्हणून. आनी कितें सांगपाक जाय तुका? आमी उदीक करून आयचें डायरेक्शन कशें तुमी सपोर्ट केलो? आयच्या डायरेक्शन म्हळ्यार सर विलीन आमकां जायतो सपोर्ट केला. 15 वर्सांनी हांव कॉम्पिटिशनान परत येयलां. ताच्या पयलीं केलेलें हांवें. बरें टफ आसा कॉमेडी. तुमकां पळयत गमतलें कितले टफ ती हितून डायरेक्शन दिवप इजी न्हू तें कॉम्पिटिशन म्हटल्यार. बरें तकली जोरीचें पडटा आनी डायरेक्टरान म्हाका 7 एंट्री आसा म्हज्यो हितून. त्यो 7 एंट्री काडटा म्हळ्यार म्हाका बरे त्रास जाले. तोकस घेतलो आनी तसो हांव विली सराक देव बरें करूं म्हणटा म्हाका तेणें एक चान्स दिलो म्हणून. मागीर तूं देवा सामकार आहले आनी देवाक उलयताले? ओय हांव देवाक उलयताले. तुय
पाटल म्हणजे हाडल्यान धांवता हांव फुडल्या मुखार धांवता एक पांय मुगे उरलो मरे तो मुगे पिजेलो बस हांव पॅन्ट गेलो म्हणल्यार म्हाका दिसपाचो म्हजें नांव फ्रांसीस फर्नांडीस गांवचो सांगे. सो आयच्या तियात्रांत कितें आहा तुमचे भुमिका? म्हजे आयच्या तियात्रांत म्हजो कॅरेक्टर रोल आसा आनी हांव एक रिपोर्टर जावन आसा. म्हजे भाशेन रिपोर्टर? हय, तुज्या भाशेन रिपोर्टर. आनी कितें चॅलेंजींग रोल आहा तुका कितली तयारी करची पडली? म्हणल्यार चॅलेंजींग रोल म्हणल्यार म्हाका दोन भाशेचे कॅरेक्टर आहा. पयलो हांव एक बेबदा आसता जुइजालो घोव आनी उपरांत हांव म्हगेलो बरो कॅरेक्टर म्हणल्यार एक रिपोर्टर. ही म्हगे आनी केन्नासान सुरवात केली तुमी तियात्रांत? तियात्रां बरी फाटी फ्रेडी पेरेरा म्हणटा गेल्यार तियात्रां हांव काम केलां आनी हिंगा हे कला अकादेमीक आमी ड्रामा केल्लो आनी जालीं कमीत कमी 15 वर्सां जालीं. लायक तुका तियात्र म्हाका बरी उमेद म्हाका तियात्रांत नाचपाची. सगळी गांवचीच आहा तुमची? हय, सगळी गांवचीच आहाय आनी बरी उमेदीन बरो एफर्ट घालून बरो तोकोस घेवन हे आमगेलें काम आमी फुडें व्हरताय. आनी हय आनी सांगपा म्हणल्यार आमगेला विलियम बाब बरोच तोकोस घेवन आमकां हें भुरग्यां माचयेर हाडपा बरो वावरता आनी तेगेलोय आदार सहकार बरो आहा आमकां, तेकोय बरो आहा आनी ताकाच लागून ताका हांव देव बरो करूं म्हणटा आनी आयज माचयेर उत्तून आनी एक पाटी हांव कला अकादेमी पावलो. तुका कसलो थोक ना ताका विचार करूं. तूं तुजें तोंड बंद दवर. जॉसलीन जावन आसा म्हजी तूं आनी म्हाका पुराय हक्क आसा ताका विचार करूंक. हो तुजो कोट न्हू. जॉसलीन, तूं त्या चेड्याक बरो वळखता? तूं जाणा तो कोण तो? मामा, तो तूं म्हजो सर. सलाम तुका. हांव पोलीस न्हू सर. हांव सिक्युरिटी मरे चोय मरे. हांवें ड्रेस हांवें म्हूण दिसलो ड्रेस प्लीज उलयला बरो. म्हाका कित्याक सेक्युरिटी जाय? हांव कांय VIP न्हय. सेक्युरिटी म्हजे बायलेक जाय. न्यूज पळयना तुमी? आयज कोणाक घातलो म्हूण कोणीच. हेच तिचें काम आनी ह्याच कुशालकायेन हांव भियेला. सांग दोगांय तुमी इतली पोयस्तान आयली कित्याक? हे आंदोलन चालू जालां बागे मोक मोर्चा. दिसान दिसलो वाडत आसा सांगात तांकां दिवच्याक. उरला ते गोंय सांबाळू आमी तयार आसा मोर्चाक. दोरेका दिसा गोंया काबार जायत वता. उदरगतीच्या नांवान जोमण्यो आमच्यो बिल्डराक दिता. गोंयकारूच विकता तोर बायले येवन घेता. आते आसतले
म्हाका दिसोलें सुण्या पेट सोफाचे भाव आवय आवय भितर वारासो नाको आवाज भायर घालपाक बस राव वर्षाची व्याज मारून कालूच दुबयतान पावला सुट्टी म्हाका मेळो नासलोली देखून रिजायन जावन आयला दुबयतान तूं आयलो कसो तुय केर सुरू जाला म्हाका दिसता तूं गोंयांत येवन अमेरिकेक सोडून गेला मेडल दिल्या म्हाका शेकान दुबय शारान मातसो व्हडलो मान इरानाची मिसायल देंवन येताली ती हांवें दवरलेली तुझो म्हाका अभिमान वॉटे सावन म्हजें इश्टान चेप्याक याच कसो बुरो जाला आसतलो छाप जालें अमेरिकान चेप्याक याच कसो बुरो जाला आसतलो छाप जालें अमेरिकान छाती वयर काढून भोंवता जेता सरपंचाक घेवन आयला कशाला आमी दोगांयनी केला एकमोला हेगो सिरियला मोठो प्रकल्प हाडून कित्याक दुखले तुमच्या पोटान अख्खो दोंगर तुवें कोणाक विकलो आमचे उतर पासुके नासतना बारो फेटनीचेर सोयी घेतल्यो कितें तें कळय नासतना तुमचो तो पाडींग आशिल्लो कसोच फायदो तुमकां दिल्लीकारांनी अशेंच दुडू मेजले कसलेच भांडपण कळी नासतना रोसालीन मुजनावू सगलो गावू बारीक मोठे नुस्त्याक सोदून दवरता सकाळ फुडें उठून रामुणीक मारता सगले नुस्त्याक काबार जायन फ्रीजांत हांव एशें दिसोता पूण हांव बी शिकिल्ला गोंयांत तांच्यो नोकऱ्यो मेळना म्हूण काय सांगिल्ला ऑफिसान बसून टिकटॉक करूंक सांग चेडवांक कितें मेळ्ळां अर्दो दीस जेवणाचो गोठो ना पोटान भुकेन आमी भोंवतात वता दारवोटो धाडायतात न्हिदीचो वेरे तुटले नशिबाचे सुख चाकोक ना आवय बापायचे बारकांदार फोडला भयणीचो वायट चितना मोनान हाडून भयणी म्हाका एक सुरो सोड फाटलाव कोण नाकाय सोयतानाचो